एक्चुअली हांवें जेन्ना आयज फोन मारलो म्हाका फॉग मशीन जाय म्हणून, तेन्ना आमच्या गॅरेजींतल्या सुपरवायझरान म्हाका सांगलां की फॉग मशीन दिवपाक प्रॉब्लम जातलो सद्या, कारण आमचे कडेन पेट्रोल ना. तेजेर हांवें ताका एक प्रश्न केलो, पेट्रोल ना म्हणल्यार जाल्यार कितें? तर तो म्हणपालो, जोशी पेट्रोल पंप आहा जो इतले वर्सां आमकां डिझल आनी पेट्रोल सप्लाय करता, तेका आमी बिलां पे करूंक नासल्या कारणान, तेजो पेमेंट होल्ड अप जाल्या कारणान आयज तेणी फक्त 75 लिटर डिझल प्लस पेट्रोल तो आमकां दिवपाक लागला. तेन्ना हांवें आमच्या म्युनिसिपल इंजिनियराक विचारलें, जो हँडल करता गॅरेज, तो म्हणपाक लागलो 75 लिटर म्हटल्यार आमकां खंयच पावपाची ना, कित्याक एक कॉम्पॅक्टर आहा तेका एक्चुअली 2-4 दिसांनी 100 लिटर लागता. अशें 6 कॉम्पॅक्टर आहा आमचे कडेन. त्या भायर आमचे कडेन रिक्षा आसात, त्या रिक्षांका 2-3 दिसांनी आमकां 20 ते 25 लिटर लागता, जाल्यार आयज तांकां 5 लिटर घालून ते हँडल करतात. त्या भायर फॉग मशिना सारकी मशीन आसा जी नीड ऑफ एन आवर, जे आतां फाल्यां प्री मन्सून आमी फाल्यां मन्सून एप्रोच जाता, सो तेन्ना ब्रिडींग जातली, तेच्या खातीर आमकां फॉग मारपाक मशीन जाल्यार तेका पेट्रोल ना म्हणून ते बंद दवरतात. सो एकदम व्हडल्या कचट्यार आयज म्युनिसिपालिटी सांपडलेली आसा. आनी नंदादीप रावत आमचो चेअरपर्सन आसा, तेच्या कडेन हांव मागता की तेणी लक्ष घालचो, किंवा अजून हालीं सद्या ऑर्डिनरी मिटींग एकूय जावंक ना. आनी ऑर्डिनरी मिटींग जावं म्हणल्यार आमचे समस्या आसा म्युनिसिपालिटीची ते भितर मांडपाक मेळटा, जाल्यार तेणी अजून एकूय ऑर्डिनरी मिटींग घेवंक ना. तो बसलेल्याक एकच ऑर्डिनरी मिटींग जाल्लेली आसा. सो हांव तेणे रिक्वेस्ट करता आनी सीओ कडेन रिक्वेस्ट करता की हेंच्यांनी हेचेर लक्ष घालपाचो, पेमेंटाचो, स्टाफाचो कितें विशय आसा तो सुटावो करपाचो. पेट्रोल आनी डिझल म्हणटा ती इट इज अ बर्निंग फ्यूल फॉर अवर म्युनिसिपालिटी टू रन ऑन द व्हील्स. जे आयज खंय तरी शॉर्टफॉल जाल्लेले आसा, त्या खातीर आमकां खूब समस्या करच्यो पडटा. आनी थोड्या दिसांनी 7 ते 8 दिसां खातीर प्लांट गार्बेज कलेक्शन बंद जालेली, कित्याक गाडये प्रॉपर ना म्हणून. तेज्या खातीर JCB नासलेली तेंच्या कडेन, JCB मोडलेली तेंच्या कडेन. जाल्यार आमच्या साहेबाक आमी एप्रोच जाले आनी मिलिंद नायकान तांकां ह्या प्लांटा वयली 2-2 वरां रन करपाक दिले, आनी आतां तेंच्यांनी खंयची भायरसून एक JCB हाडला. अशा पद्दतीची लोकांका डे टू डे बेसिसाचेर म्युनिसिपालिटीची एक्टिविटी इम्पॉर्टंट. सो हांव आमच्या चेअरपर्सना कडेन मागता आनी सीओ कडेन मागता की तेंचेर लक्ष घालपाचो आनी ते जे डिझल आनी पेट्रोलचो प्रॉब्लम आहा तो सुटावो करपाचो विथ इमिजिएट इफेक्ट. म्हणल्यार की आमी 2 म्हयने जाले आमकां पेमेंट घालपाक त्रास जाला लेबरांक आनी स्टाफाक. तेतून FD मोडले तेमी, 2 फावटी FD मोडले. ते FD मोडपाची तेंच्या गरज नासली. हांव कितें म्हणून सोदता की तेमी फंड रेज करपाक, तेमी फंड रेज करपाक, तेमी जे फंड आमकां येवपाचे जाय न्ही तांकां तेमी फंड तेमी रिकवरी करपाक जाय. आनी ते अशें FD मोड जाल्यार आमकां म्युनिसिपालिटीक हें रायट, म्हळ्यार आमची म्युनिसिपालिटी चलपा हेजे फुडें. आनी एक सांगपाचें म्हणल्यार की हांव CPक सांगूंक सोदतां की तेणें बरी भाशेन म्युनिसिपालिटी रन करपाचें. आमचे पयलीं आमी 8 म्हयने आमी म्युनिसिपालिटी रन केल्ली, आमी फंडूय रेज केल्लो. ते शॉपान जे फंड दिवपाक तांकां तेणी सील मारून आमी ते कडेन फंड रिकवरी केल्ली. ते भाशेन तेणें फंड रिकवरी करपा जाय. हें तेणें पयलें लक्ष घालपाक जाय की आनी फुडल्या म्हयन्याक आमकां हांवें आयकूं येता म्हाका फुडल्या म्हयन्याक पासून आमकां सॅलरी घालपाक पयशे ना. तेन्ना आमी FD मोडटले. आमी कितले पयशे मोडटले? आमी जेन्ना FD आमी केलोले आमचे जे डिपार्टमेंट हेजे पयले CPन बी करून दवरलेले, ती FD मोडूंक उपकारना. तेमी दवरपा जाय ती आमी केन्ना खंयच्या गरजेक कामां येतली. तेमी हेणें पयलीं रिकवरी पयलीं करपाची CPन, आनी ती रिकवरी करून आमकां पेमेंट घालपाचो फुडले.